सो फ्रेंड्स, खूप दिसांनी असो परत व्हिडिओ स्टार्ट करता. मेन सांगपाचें म्हटल्यार तुमकां मातशें सलोनाचे अपडेट दितले म्हणून. कोण कोण येताली पळय ती आजून सुद्दां म्हणटा बरें जालें आं तुवें घालून हांगा पार्लर. आपली फॅमिली सुद्दां वांगडा आसा न्हू, तांकां गाडयेनूच बसयता आनी देंवून येता आनी म्हाका मेळटा. इतलें चालू आसता. आतां रेग्युलर मेकअप हेअर क्लासीस स्टार्ट जातल्यो. हांवेंय मातशें त्यो डिले केली, म्हजी खूब कामां आसली ताका लागून. मेन म्हटल्यार आयज येवपाचें आसा सरिताचो सडन प्लॅन. सडन म्हळ्यार तसो सडन न्हू. फर्स्ट टाइम म्हाका रावा मरे ओगी रावा ब्लॉग चालू. सो फर्स्ट टाइम म्हाका ती वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, खूप दिसांनी असो परत व्हिडिओ स्टार्ट करता. सो फ्रेंड्स, आयज हांव मातशें बेगीन पावलें सलूनान. नाजाल्यार हांव एवरी टायम म्हळ्यार मातशें लेट येता आनी सगळ्यान पयलीं अपर्ण येता तें ओपन करता, क्लीन करता, मातशें वात बीन लायता, सगळें करता आनी आपलें एडिटींग स्टार्ट करता आनी मागीर हांव पावता आनी पुजाय बीन मागीर पावता. सो आयज म्हजें काम बेगीन जालें. केन्ना केन्ना येता हांव बेगीन. सो आयज हांव बेगीन येयलें आनी बेगीन ओपन बी केलें. आनी मेन सांगपाचें म्हटल्यार तुमकां मातशें सलोनाचे अपडेट दितले म्हणून आनी व्हिडिओ ब्लॉग स्टार्ट केलो. सो ह्या म्हयन्यान न्हू म्हज्या सलूनाक 1 वर्स जाता. 1 वर्स जाता आनी मातशें सलून अशें अपडेट थोडो केला आनी अशें करपाचें चिंत्ता. तेंच तुमकां शॅर करतलें म्हटलें. कित्याक तर जेन्ना हांवें फस्टच घेतलेलें, तुमी म्हाज्या पयलींच्यान ती जर्नी पळयली आसतली शॉप घेतलेलें तेन्नाच्यान कशें कशें केलां तें. सो तेन्ना हांवें तितलें खूब अशें इन्वेस्ट करूं ना, कित्याक ताका 1-2-3 रिजन आसली. मेन म्हणल्यार आमची ही विलेज एरिया आनी म्हाका भितर पडटा न्ही मातशें. सो म्हाकाय खबर नासली की हांगा रिस्पॉन्स कसो येतलो, कशें म्हळ्यार लोकांचो असो फिडबॅक मेळटलो म्हाकाय खबर नासलें. आनी म्हाज्या वांगडाच आनी एक हांगा सायडीक आंटीचें शॉप सोडून सायडीक एक मेन सलून स्टार्ट केल्लो. सो आमचे वांगडाच अशें जाल्लें तेजें एक 8 दीस पयलीं, म्हजे 8 दीस लेट. आनी तेणें करतनाच बरें हायफाय केल्लें, बरें इंटिरियर वर्क बीन करून घेतलेलें. बट थोड्या म्हयन्यांनी तेणें तें सॅडली बंद केलें, कित्याक ताका तशें जायना जालें थंय. बट बंद केलें तितून कांय वायट ना. तेणें आतां पळय दुसरे कडेन खंय घातला, चिमला तालिगांव. थंय तेजें बरें चलता. सो बरें जालें चल, ताका एक बरो हें मेळ्ळो, प्लेस मेळ्ळो थंय करपाचें. सो ताका लागून हांवें चड अशें हें करूंक नासलें. तुमी म्हाजो पार्लर व्हिडिओनी पयलो आसतलो. बट आतां मातसो तो हांव अपग्रेड करता. कित्याक लागून सांगता तुमकां, हांव सगळ्यांक थँकफूल आसा हेच्या खातीर की मेन म्हटल्यार हांगची जी विलेजीची आमची लोक लागीं आसा न्ही, तेंचो म्हाका रिस्पॉन्स बरो आसा. ती येता आनी सगळ्यांनी जेन्ना कोण कोण येताली पळय ती आजून सुद्दां म्हणटा बरें जालें आं तुवें घालून हांगा पार्लर. आमकां खूब पयस वयचें पडटालें, कोणाकय पावपा लायन म्हणचें पडटालें, हें लागीं आसा आमी येवंक शकता. सो हो म्हाका प्लस पॉयंट मेळ्ळो. प्लस दुसरें म्हटल्यार सेकेंडली नेवरा सोडून ओल्ड गोवा, आगासायन, गोवा वेल्लान आनी भितर वाडे आसा, आक्षी भितर वाडे आसा. सो हांगची सुद्दां म्हाका क्लायंट्स मुद्दम येता म्हजे कडेन. सो थँक्यू सो मच. तुमी इतले म्हळ्यार थंयच्यान आनी आसून सुद्दां येता म्हजे कडेन न्हू, कितें आसता तेन्ना ती म्हाका थंयच्यानूच सांगता येतूर आमी येतली आनी ती मुद्दम येता. सो हांव खरेंच तांकां थँकफूल आनी ग्रेटफूल आसा. ती जस्ट हेकाच लागून न्हू, पूण एक अशें एक बॉन्ड कशें दवरला तेंच्यांनी म्हाजे कडेन आनी अशें मायेन येता म्हाका मेळपाक. तें म्हाजे खातीर खूब व्हडलें. ताका लागून हांव सगळ्यांक अशें थँक्यू म्हणटा. तुमी मुद्दम मेळपा खातीर, पळोवपा खातीर, सर्विसीस घेयना जाल्यार सुद्दां आनी सर्विसीसूय घेता ना न्ही. ताका लागून म्हाका वर्ड्स ना एक्सप्लेन करपाक की हांवूय चिंत्ता इतली हें करता, म्हाका इतली मुद्दम मेळोंक येता. खरेंच खूब बरें दिसता की मुद्दम मेळपा येता. इवन हांगच्यान क्रॉस जाता न्ही पिलारच्यान ओल्ड गोवा, मुद्दम हांगा मेळपाक येता म्हाका. आनी आपली फॅमिली सुद्दां वांगडा आसा न्हू, तांकां गाडयेनूच बसयता आनी देंवून येता आनी म्हाका मेळटा. इतलें काल पयरूच जाता तशीच एक मॅम म्हाका मेळोंक येयली. आपली चेडूं, जावय, घोव आशिल्लो, तांकां थंय सडन मेळोन भितर यो म्हळ्यारय येवना, बसूना, टायम नासलो आनी तांकां थंय तिवूय गाडयेंतल्यान देंवोन मागीर म्हाका अडकुपाक लागली. वत इतलें खरेंच हें हांव एक्सप्लेन करूंक शकना की कितली उमेद जाता. ताका लागून हांव ग्रेटफूल आसा. आनी
खरें देवान म्हाका खूब बरी बरी मनशां दिल्या लायफान, ताका लागून हांव देवाचे उपकार विसरपाचें ना. आनी सेकेंडली आतां चड उलयना हेजेर मागीर म्हाका इमोशनल जाता, म्हाका रडपा येता मागीर. ओके, काम जालां म्हटल्यार म्हजो सारको सादो आसलो पार्लर, मागीर इल्ली इल्ली हांवें अपडेट केली. पण इतले सादे पार्लरान सुद्दां क्लायंटांनी हॅप्पिली सर्विसीस घेतल्या म्हाजे कडेन. हांगची लागींची म्हाजी सबस्क्रायबर्स थोडी लागींची, चवथी कडेन सगळीं जाण हॅप्पिली कितले हांगा हें जाल्यार न्हू बरे भशेन सर्विसीस घेवन गेले, केन्ना कांय कंप्लेन करूं ना. आनी बरो फीडबॅकूय दिला की सर्विसीस बरे आहा म्हणून. आनी ताका लागून आतां म्हटलें मातशें गणेश चतुर्थीचे पयलीं बीन अशें हळू हळू अपडेट करया. सो हे पयर फाटीच एसीचें काम करून घेतलां. आनी ही शावर बेड हांवें चेंज केल्या, ही दुसरी आसली. आनी चेरूय चेंज केल्या. सो हें मातशें हांगा अशें जालें. आनी ते एसीचें जालें. आनी पळय हें पार्टिशन आसा पळय न्हू, हो जस्ट आमी कटन लायल्लो आनी ताका वयर मेटलचे पायप आसा, सकयल पर्यंत आसा. आनी तेज्या भितर जेन्ना ते पार्टिशनाच्या भितर आमी फेशियल वॅक्सिंग तें सगळें चालू आसता. आतां आमी कितें करता, तें कटन काडून प्रॉपर पार्टिशन म्हळ्यार कार्पेंटर येवन सगळें मेजरमेंट काडून गेला. सो तें आमी करपाक सोदता. कित्याक हरशीं कांय ना, तो कटन आहा पळय न्हू तो पायपाचेर आसा, तो चट करून सुटत गिटत म्हणून भंय दिसता. हरशीं कांय ना, तितून आमी केलें वर्सपाचो कांय प्रॉब्लम जावना. आनी मातशें बरेंय दिसतलें सारकें. अशें तो पड्डोय हालोवपा नाका. ताका लागून तें एक मातशें करून घेवपाचें आसा. मागीर मातशें आमकां कम्फर्टेबल जातलें, क्लायंटाकूय मातशें कम्फर्टेबल, तेकत बिकत पडत अशें म्हणून भंय दिसता. सो ताका लागून तें मातशें. सो हे सलोनाचें अशें अपग्रेडेशन जाताय बीन. आनी हेजे सगळे खातीर म्हळ्यार फास्टूय कित्याक करूंक शकना, पंचायतीचें शॉप कमर्शियल अशें न्ही. सो आमकां स्टेप बाय स्टेप सिस्टमॅटीक परमिशन घेवन बी करचें पडटा. म्हाका एवरी टायम पंचायतीचे स्टाफ प्लस सेक्रेटरी मॅडमीन एवरी टायम सपोर्ट केला. केन्नाच म्हाका ना म्हणूं ना कितेंच. सगळे टायम म्हाका ओके म्हटला. सो तांकांय थँक्यू म्हणटा हांव. आनी ह्या म्हयन्याक आतां वर्स जातलें, 1 वर्स जातलें. 5 years कॉन्ट्रॅक्ट तो. सो वर्स जातलें आनी बरें गेलें वर्स हॅपिली. तुमकां सगळ्यांक आनी कनेक्ट जावपाक म्हाका चान्स मेळ्ळो हे शॉपाचे थ्रू. प्लस म्हाजे क्लासीस म्हाका घेवपाक मेळटा हांगा बरे भशेन. सो मदीं मदीं क्लासीस म्हाजे चालू आसता. आतां रेग्युलर मेकअप हेअर क्लासीस स्टार्ट जातल्यो. हांवेंय मातशें त्यो डिले केली, म्हाजी खूब कामां आसली ताका लागून मातसो डिले केलो. कित्याक म्हाका मेयान बीन टायम मेळोना. एप्रील मेयान म्हजे पांयाचें मातशें हें जाल्लें, ताका लागून मातसो डिले केलो. सो एनीवेज आतां जातलें. आनी आतां आनी मेन म्हटल्यार आयज येवपाचें आसा सरिताचो सडन प्लॅन. सडन म्हळ्यार तसो सडन न्हू. एक्चुली आयज फ्रांसिसाच्या एक फ्रेंडाच्या चेड्याचो बर्थडे आनी ती लागींच खंय तरी रावता. तांकां बर्थडे अटेंड करपाक जाय. सो आफ्टर लंच ते येतली हांगा आनी मातसो टायम स्पेंड करतली आनी रेडी जावन वयतले. सो हांवें म्हटलं ताका हांव मातसो तुका स्लायट मेकअप करता, हेअर करता. सो इवनींग तेंच्या वांगडा स्पेंड जातलो. इवनींग मागीर दाखयता तुमकां. आनी आतां हांव मातशें बेगीन पावलात न्ही, मातशें वाद बीन लायता पडण्याच्या पयलीं. चलात तर मागीर मेळटा तुमकां. ॐ श्री वहमः श्रीरमः पुण्यमः ॐ श्री वहमः श्रीरमः पुण्यमः ॐ श्री वहमः श्रीरमः पुण्यमः ॐ श्री वहमः श्रीरमः पुण्यमः. फ्रेंड्स वात बीन लावन झाले कंप्लीट. आनी म्हाजो फ्रंट लूक पळया सगळें बेबी हेअर. आतां न्यू ग्रोथ हांवें स्मूथनींग केल्लें न्हू, सगळो न्यू ग्रोथ जावपाक लागला. एनीवेज आतां परत काय बेगीन करप ना तें.
हांव दुसऱ्यांकूय सांगता की रोखडे रोखडे करनाका रूट टचअप, मागीर ते हेअर डॅमेज जाता, हेअर रूटय मागीर डॅमेज जाता आनी हेअरफॉल चड जाता, हरशीं जाता तर चड जाता. सो आनी थोड्या म्हयन्यांनी मागीर करतले. सो चलात मागीर तुमकां आफ्टरनून दाखयता सरिता येयली म्हणटकीर तेजोय लूक तुमकां दिसतलो स्टेट. सो फ्रेंड्स सरिता पावले आनी बाय लागले खेळोंक. सो मातशें ते बरें खेळपाचे मुडान आसा तशेंच म्हणलें बेगीन मेकअप करया कित्याक चड टायमूय ना, रोखडें वचपाक जाय. आनी आमी येताच बायक धरपाक एका तेका रावली. इंट्रो बिंट्रो हाय बाय कांयच करूंक ना. मागीर स्टार्ट केलो व्हिडिओ घेवपाक, आमी विसरले. सो चलात फ्रेंड्स आतां करता आनी फुडें तुमी सरिताचो फायनल लूक पळयात. न्हिदल्या उठपाना रोखडें मातशें फ्रेश जावपाना तें उठोन ते चड ना सकून येयल्ले चड ना. डोळे ओपन कर. झाला माझा दीदीन मेकअप केला. सारखं आता पार्टीक रेडी हांव. सो माझा मेकअप म्हाका आवडला आनी प्लस म्हणजे कर्ल्स फर्स्ट टायम केलाय, म्हाका खूब आवडले. सारके सॉफ्ट कर्ल्स केला आनी प्लस हांवें लिप शेड न्हू एक्चुली एवरी टायम दुसरीच लायताले, दीदीन अशें लायला. सो म्हाका बरी दिसली आनी फूल आवडलो दीदीचो मेकअप. अशें